like, subscribe, and get notified. Yeah. So far as my information is concerned, and whatever I have gathered information from my clients, it is like how. First of all, Pooja Sharma, I don't think so. She is directly involved. Though she has been made as a party in the sale deed, she must have purchased the land. But however, from the last 6 months, this battle is going on. She never came forward, and this battle was before the police and then before SIT, and we were handling that matter. Now all of a sudden, this agents who had come, these agents have done all this mischief. And I don't think so there is direct involvement of only thing this person, this Pooja Sharma must have been assured that no, we will give you a land which will be full of clear title and there will not be any encroachment upon it. One. Now going back to this she being a lady, I think so. The sentimental role also must have played in between. She being a lady, he was telling me that I also a lady. My son was not there for 2 or 3 hours, and I know what has happened to me. Likewise, if I put her in custody, now what will happen to the children? And where she is not at all involved. And now the person who are involved are already behind the bars and they are before the police. And the police are in search. Those all this whatever the squad was there of bouncers. Yeah. So what has the agent assured the Agarwadekar? Now the person who had come, he said that see, we also felt bad that your house has been broken by somebody. Actually, we did not even instruct, and we had no intention of damaging your house. What we can do is that we can get your house repaired. Whatever expenditure is required, we will do it, and we will give you the expenditure. One. And secondly, they have also assured that in future also we will never interfere with your house. And we will not very better. It may be a court battle or it may be whatever. Okay, with regards to your house. Okay, so that assurance they have given, and what demand was there? That demand actually has been fulfilled. Now it is all happened because of all the media, then interference of MLAs, interference of chief minister, interference of police. Okay. This could be possible only because of all these machineries. Okay. And what about the is there any assurance given that the sale deed will be cancelled which they have made with the owner? But see, it is her right. She has to go to court. We cannot stop her, or we cannot preclude her from not going to court or not exercising her right. What we said is that whatever is there, your matter, if you want to file anything legally before the court or however it is, that we are ready to defend. But do not take law into hands and don't do this kind of mischief. Okay. So she has agreed to that. So what is there? Whatever rights are there, what rights we are having over it, what rights she has, or we have to cancel, that we will see in the court. Okay. And what about this criminal case which has been filed? Is that being withdrawn by your client? No. It is where it has withdrawn. She has also given an affidavit saying that Pooja Sharma should not be interfered because she has no much role in it. And whatever those other elements were there, that bouncers, that should be continued. That police should look into that matter. राती कोणी गोवा न्यूजाचेर न्यूज घातल्या की हांवें CMची आनी MLAची आनी कोणाचीच म्हाका हेल्प नाका म्हटल्या म्हणून त्या पयलीं ते मातशें पळोवन घेया. आनी सकाळीं रिपोर्टर जे येयल्ले तेणी म्हाका विचारला की हांवें हे फाटीं घेतला आनी हांवें 6 करोड म्हाका दिता म्हणून सांगल्या म्हणून तेणी म्हाका विचारला. ते कोणी सांगला पळय न्हू तांकांय मातशें फुडें हाडूंक लाया. जे तुमकां कोणी इन्फॉर्मेशन दिल्या पळय तें म्हाका जाणा जावंक जाय ती म्हाकाय कळोंक जाय न्हू ती फेक न्यूज कोणी घातल्या पळय ती. मॅडम पण आता झाला की तुम्ही आता डेमोलिश झाले पळय आता तुम्ही विथड्रॉ करपाची कित्याक करपाचें म्हणून तेणी तेजो रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा येयल्लो कोणाचो तो पुजा शर्माचो तो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयल्लो तेणी म्हाका सांगलें की अशें तेका पयलीं इतली कांय खबर नासली की तेचो पळय तो हो बिल्डर आसलो तेणी तेका सांगूंक ना खंय आनी हेणी ओनरान की आमी हांगा रावता बी म्हणून तांकां अशें सांगलेलें की आसगांवान एक जागो आहा तो तुका आमी तुमच्या नांवार करून दिता आनी तांकां सांगी नासतना सगळें पेपरवर्क बी करून दिला. आनी जेन्ना हे हांगा मागीर त्या बिल्डरांनी बी सगळें मोडला आनी हे सगळो प्रॉब्लेम जाला तुमी सगळीं म्हाका हेल्पाक येयल्यात CM येयलो MLA येयली तुमी रिपोर्टर येयले सगळे लिडर येयले सगळ्यांनी येवन म्हाका हेल्प केला हें अशें जालां तेन्ना तिका कळ्ळा खंय की असो हो प्रॉब्लेम जाला म्हणून
तेन्ना आनी म्हाजो चेड्याकूय किडनॅप केलो. सो तेन्ना तिका कळ्ळें खंय की तिकाय भुरगीं आहा खंय ते चेडो नासलो असो ते कितें जालें खंय म्हणून ती खंय म्हाका सॉरी म्हणटा खंय ती. आनी हे घराचें पळय जें कितें मोडलां न्हू ताचें घर म्हाका करून दिता म्हणटा ती. आनी तिची सेलडीट परत घेता म्हणटा ती. आनी आमचे जो कितें म्हाजो अधिकार आहा तो म्हाका परत तुमी तुमचे घेया. आपूण तुमच्या मदीं आनी कसल्या तितून पडना. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री तुका येवन हांगा मेळ्ळे, सगळे पार्टीचे लोक तुका येवन मेळ्ळे. तेंच्यांनी मुखेलमंत्र्यान तुका सांगलें डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपूण तुका हेल्प करता. तरी आसतना तुका पूजा शर्माचो हेल्प कित्याक गरज पडटली? हेल्प म्हटल्यार म्हाका अशें दिसलें एकाच म्हाका अशें दिसलें एक स वरां म्हाजोय चेडो नासलो तिकाय भुरगीं आहा खंय. पूण हांव दुसऱ्या भाशेन हांव तशें सामकें हें न्हू पूण मॅडम पूण घर मोडच्या टायमार तिका पूजा शर्मा कळोंक ना? तिका काय खबर नासली खबर मॅडम खबर नासता. एक प्रश्न एक हेतून कन्क्लुजन हा जेन्ना पूजा शर्मा घर मोडपाक येयली हय प्रॉपर्टी घेतली पूजा शर्मान. आतां मध्यस्थी कोण आसा पळय तेणे मात्तूय पूजा शर्माक सांगूंक ना आपूण कितें करता आनी कितें ना तें. तिका फक्त नावार करून दिता म्हणून सांगलेलें. तिका इन्फॉर्मेशन काय नासली आमी हांगा रावता पासून म्हणून. बरें आतां तुमी ते घर बांदून दिता हे रिजनाचेर फाटी घेतला आनी काय ना. हेच्या खातीर तुमी केस विड्रॉ करता? घर बांदून दिता म्हणून तुम्ही काय करू ना फक्त म्हणजे घर बांदून दिता म्हटलं तेका थंय म्हटलें. ओके म्हणजे तूं केस विड्रॉ करना? ना. आनी म्हाका सांग पळय मॅडम अशी केस विड्रॉ करपाक मेळटा? आता तुमी आतां म्हाका काय खबर ना ते एडवोकेट पळयतलो. पूण तुमकां जेन्ना सीएम मेळपाक गेले पळय सीएमाचो हेल्प कित्याक नाका जालो? हांवें नाका म्हणूंक ना म्हाका हेल्प. हांवें हेल्प नाका म्हणून रिपोर्टरांनी घातला तिचेर हेल्प नाका म्हटला म्हणून हांवें कांयच म्हणूंक ना. रिपोर्टरांक कोणी केन्ना कितें सांगलें म्हाका काय खबर ना. रिपोर्टरांनी फेक न्यूज घातल्या रातीच घातल्या. तुम्ही विजय मॅडम हांवें तुमच्या फुड्यान अशें म्हटलां म्हाका सीएमाची आनी हेची MLAची हेल्प नाका म्हणून अशें म्हटलां. तुम्ही येवच्या आधी तुम्ही न्यूज घातल्यात. उलोवंक येवच्या आधी ना ते उलोवंक ना ते रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर विश्वास दवरून तूं कशें फाल्यां जर तुजें घर अशें परत मोडलें जाल्यार तुमकां कितें बरोवन दिला तेंच्यांनी? कोण हेल्पाक कशें मॅडम ना पयलीं तुमकां एक मिनीट तुमकां केन्ना बरोवन दिला तेंच्यांनी कितें? एडवोकेटा कडेन एडवोकेटा कडेन आहा. आनी पयशांचो तो आतां तुमी म्हटला पळय 6 करोड हो कितें मॅटर? म्हाका सकाळी हेणी म्हटलां रिपोर्टरान म्हटलां. तेका रिपोर्टराक कोणी खबर दिल्या ती म्हाका खबर ना. घर बांदून दिता आनी 6 करोड म्हाका दिता म्हटल्यार ते रिपोर्टराक कोणी सांगल्यार म्हाका खबर ना. तेका खबर आसतली. पूण आतां तो तेका खबर आसतली न्हू कोणी खबर तेका रिपोर्टराक दिल्या तेका खबर. मॅडम तुम्ही काल MLA तुमच्या नॉन स्टॉप हल्ली तिका कित्याक सांगना तुमी हे मॅटर आतां अशें तुमचे वचपाक हा कितें हांगा जाल्लें नॉन स्टॉप हल्ले तिका कॉन्फिडन्सान न घेता देंपार मेरेन सांग मॅडम म्हाका सांग पळय तुमी आतां केस विड्रॉ करता म्हटलें पळय तुमी सीएमाक म्हटलें जावं तुमी येवन मेळ्ळे पळय कोणी सपोर्ट दिला पळय तांकां तुमी सांगलें ना? तुमचें डिसिजन तुमी घेतलें? ते एडवोकेटाक सांगून हे केलां. एडवोकेटान आतां तुमी कितें फ्युचर कोर्स कितें एक्शन आसतलें ती बांदून दिता ते तुमी सॅटिस्फाय? फक्त घराचेच हांवें हें केलां बाकीचे केस हांवें परत घेवंक ना. फक्त घराचे जे म्हाका तेणी बांदून दिता म्हटल्या पळय न्हू तेच हय म्हटलें. तेजेर सॅटिस्फॅक्टरी आहा तुमी? तेचेर न्हू ते बाकीच्या एडवोकेटा कडेन उलयता आनी मागीर सांगता. बाकीची दुसरी केस म्हणजे डेव्हलपमेंट केन्ना जालें केन्ना येयलो तो रिप्रेझेंटेटिव्ह? काल राती येयलो. कोण येयलो मनीस? विजय सरदेसायकय मेळलेले. ते ताका हांव थँक्यू म्हणपाक गेल्ले कित्याक तेणी पयलीं आमकां हेल्प केली सो ताका जस्ट थँक्यू म्हणून हांव येयला. तो येयल्लो हांगा मॅडम हांगा येयलो तेच मनीस येयल्ले. विजय सरदेसाय तो मनीस येयलो घरा कडेन येयलो? मॅडम तुमी सीएमाक कित्याक वचोंक ना थँक्यू म्हणपाक? सीएम हांगा येयल्लो न्ही. आणि जी MLA जी तुमच्या वांगडा हांगासर दीस एक प्रश्न क्लियर करूया. डायरेक्ट कॉल येयलो मॅडम ते पयलीं हो प्रश्न ना खंय तरी कितें आसा खबर आहा जेन्ना तूं सगळे MLA हारयले CM येयलो खंय तुवें लोकांक कॉन्फिडन्सान खंय तर तांकांय सांगपाक जाय आसलें आपूण केस फाटी घेता. तेंचें म्हणणें आसा की तुवें तांकां सांगूंकूय ना वा तांकां कसलीच मेसेज दिवंक ना ऑटोमॅटीक तुवें अशी केस फाटी घेतली. हे घेवपाचें कारण कितें? त्या टायमार म्हाका अशें दिसलें की कित्याक आवय म्हाका म्हणजे म्हाका म्हाजें टेंशन आहा म्हाजो चेडो ना जालो तिकाय भुरगीं आहा म्हणून तेणी म्हाका सांगलें म्हाका मातशें थंय मातशें हें जालें म्हाका. पण तूं आतां जप्पर भितर उडयली जाल्यार म्हाकाच कितें जाल्लें 6 वरांक हांव जाणा म्हाजो चेडो ना म्हाजो जीव कसो वयतालो म्हाका खबर आहा. मॅडम तेचेर विश्वास दवरलो तुमी की म्हणजे हांवें फक्त म्हाका इतलें सांगलां म्हाका घराचें हांवें आनी कित्याक फाटी ना तिचो चेडो आहा तुमकांय चेडो आहा हेचेर तुमी विश्वास दवरले कित्याक ही व्हडली किडनॅपिंग केस आसली न्हू?
मॅडम आतां म्हाका एक सांगा पळोवया, तुमी सीएमाक मेळपाक थँक्यू म्हणपाक वचूंक ना, तुमी आमी वचपाक आसली पूण म्हाका सडनलीच कळलेलो सीएम सर हांगा येता म्हणून. आमी मॅडमी कडेन इचरूनय आमी वचपाक आसली. आमकां पूण आतां तुमी लोक ती केस कितेंय करूं तें म्हाका लागूंक ना. हांव तुका सांगता तो तिजो विशय. तिणी सांगलें सरकारान घर नाका नाका नाका, बट हांवें जो प्रोसिजर सुरू केला पळय न्हू त्या सगळ्यांचेर एक्शन जातली. आमी हांगा लोक नाचता तशें नाचोंक हांगा येवंक ना. लोक फाल्यां सकाळीं लोक जाय त्या प्रमाणे फाटीं घेतलो. म्हाजे कडली केस फाटीं घेवचे ना, तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय पळय न्हू. सगळे थंय गुंड येयले तितक्या गुंडांक भितरूय उडयतलो, तेंचेर केस फायल करपाक जाय ती केसूय फायल करतलो. म्हाज्या डिपार्टमेंटाची इन्क्वायरी ती इन्क्वायरी 100% जातली आनी कोण कोण भितर आहा पळय न्हू तेचेर जितकी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची तितकी स्ट्रिक्ट एक्शन जातली. ती खंयच कॉम्प्रोमायज जावची ना. लोक कॉम्प्रोमायज जायत, सरकार कॉम्प्रोमायज जायना. ओके, लोक वेगवेगळ्या विशया खातीर कॉम्प्रोमायज जाता, सरकार कॉम्प्रोमायज जावचें ना. लॉ एंड ऑर्डर जी डिस्टर्ब जाल्या म्हणजे फाल्यां सकाळीं कितें जाय तें करतले ना, आतां म्हजें कांय ना म्हणटलें परत बरोवन दितलो. नो, दॅर इज नो कॉम्प्रोमायज. त्या खातीर एक्शन जावपाचें पळय न्हू तें 100% सगळ्यांचेर एक्शन जातली. सगळ्यांक तांकां दिसतलें कितें उरलेल्यांक आमी हाडून उडोवचें ना म्हणून. त्या 15 जाणांक सोदता. बेळगांव गेले म्हाजे पुलीस आनी मुंबय बी पुलीस आहा तिकाय बी हाडपा खातीर. त्या ती वॉट एवर द थिंग्स लिगल कायद्यान कितें करपाचें तितकें प्रोसिजर चालू उरतलो. तिच्या हेजेर आमी केस फाटीं घेतले, आमी हांगासर कॉम्प्रोमायज जावंक येवंक ना. हेजेर म्हाजे कमेंट्स ना. कितले पयशाचे व्यवहार जाला, कितें जाला, कोणाचो हितून हात आहा, आय कॅनॉट कमेंट. बट माय ओनली से अगेन इज whatever case is given to the crime branch, it has to fast track जावंक जाय. फास्ट ट्रॅक जावंक जाय आनी लोकांक कळोंक जाय, गोंयकारांक कळोंक जाय कितें हितून इनवॉल्व कोण आनी कोण कितें इनवॉल्व आहा. सगळी घेवपाक जाय. एक्शन कोणाचेर कितें घेवंक जाय तें घेवंकूच जाय. बिकॉज कोणूय आसूं वयर तो एवरीबडी शूड हॅव डन देयर ड्युटी एज पर लॉ. मॅडम ह्या प्रकरणात व्हडले ऑफिशियल्स, टॉप ऑफिशियल्स इन्वॉल्व असतात, हाय प्रोफायल, हे सिद्ध झाले आसा. पूण बळीचे बकरे आमचे लोकल पुलीस स्टेशन आनी लोकल PI PSI जातात. सीएमान ऑलरेडी सांगला आपल्याचे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा म्हणून, आनी एज पर द इन्व्हेस्टिगेशन एवरीथिंग विल बी डन. पण मॅडम हेतून पुलीस टार्गेट जाल्ले हे दिसना आता. दॅट इफ whoever whether वयलो official is involved or the lower officials are involved as far as home department is concerned, everybody will be taken to task. असले हेतून आता कितें लोक ट्रस्ट दवरतलो. हेच तेकाच लागून न्हू ट्रस्ट उरोंक जाय. गोंयकारांचो ट्रस्ट आमच्या सिस्टमाचेर उरोंक जाय म्हणून ही केस सारकी सॉल्व जावंक जाय. नॉट जस्ट बिकॉज दीस पीपल आर कॉम्प्रोमायझिंग ऑन देयर ओन. आता सगळे सांगलेले आहा सविस्तर म्हायती. हांव इतकें सांगूंक सोदता की जेन्ना शेनवारा दीस हो इन्सिडंट जालो डेमोलिशन ऑफ हावस, आयज 5 दीस जाले. शेनवार ते बुधवारा दीस ताका 5 दीस जाले. 5 दिसान हांव कितें म्हणटा MLA, सरपंच, आमचे पंच मेंबर, तशें तुमी सगळे रिपोर्टर, तशें सबंद गोंय गोंयचे लोक, जे पॉलिटिशियन आहा ते इनवॉल्व जाले. एक्चुली हितून पॉलिटिक्स करता म्हणजे ह्या मॅटराक कोणीनूच पॉलिटिक्स केलें ना. ऑपोजिशन, रुलींग सगळे लोक एक जाले आनी ताका ते फॅमिलीक न्याय दिवपाक गेले. जेन्ना CM परचे रातीक आयलो तेणेन प्रॉमीस केले की जी एक्शन आहा ती आपूण घेतलो, घर प्रिपेर करून दितलो. आनी काल वेनसडे 2:30 PWDचो येवन इन्स्पेक्शन करून तेजी घराची कशी स्टेबिलिटी आहा तें काल तेणी चॅक केलें. त्या टायमाक MLA हांव आसलो, आमचो पंचेरीचे वॉर्ड मेंबर आसले, तुमी सगळे रिपोर्टर आसले, तो पर्यंत हे सुरळीत आसले. ती मिसीस अगरवाडेकर तेणीन काल एक स्टेटमेंट दिलो. सगळ्यांक तेणी हे केले, थँक्स म्हटले आनी आमकां अशें दिसलें की ह्या मॅटर कंप्लीट जाले, आख्खे गोंयकार सक्सेस जाले. आनी हांवें काल कमेंट्सूय केल्ले की हे जे मॅटर सक्सेस जाले, जे घर डेमोलिशन केल्ले बाय फोर्स, आनी हे सक्सेस जाले उपरांत हेचे फुडें केन्नाच खंयचेच भायले लोक येवन आमच्या घराचेर बुलडोजर चडोवचे ना. तेच्या नंतर हे सांगल्या उपरांत ती फॅमिली आमची अगरवाडेकर, मिसीस अगरवाडेकर, तेणीन सगळ्यांचे आभार मानले. आतां म्हाका एक सांगात, आभार केन्ना मानता? जेन्ना इन्सिडंट जाता, जो प्रोग्राम जाता, कसली फेस्टिवल जाता, जो निमाणो आभार मानता, वर्ड ऑफ थँक्स करता, ते वर्ड ऑफ थँक्सूय काल तेणीन केले.
मॅडमीक पांयां पडली, CMाक पांयां पडली, सगळ्या रिपोर्टराक पांयां पडली, पंचायतीक पांयां पडली. हांव म्हणटा रातचे काल रातीक दनपार पासून सगळे सुरळीत, रातीक कितें जालें? रातीक खंय तरी एक स्टेटमेंट जालो की आपणाचे घर बांदून दिता, हें दिता. हांव प्रेस माध्यमांतसून तुमकां एक सांगूंक सोदता. 2 दीस पयलीं जेन्ना ऑपोजिशन लिडर थंय येयले, मॅडम येयली, मायकल सरूय येयलो आनी तेच फॅमिलीचो एक रिलेटीव, म्हाका दिसता तेचें नांव विशांत, तेंचो भावोजी आहा तुजो, तेणेन म्हाका सायटीक व्हेलो आपोवन आनी म्हाका तेणेन सांगलें, सरपंच राती आपणाक एक कोणाचो तरी फोन येयलो आनी आपणाक थंयसून एक मेसेज मेवळा की हेच फॅमिलीक 300 स्क्वेअर मिटराचें घर बांदून दिता. तेन्ना हांवें सांगलें तुवें कितें डिसिजन घेतलें हेचेर? तर आपूण ताका रिप्लाय दिलो की पळय, ह्या मॅटराक आमकां खुबश्या लोकांनी हेल्प केला. सरपंच आहा, MLA आहा, आपणाचे पणजेचे फ्रेंड आहा, मेडी आहा, ह्या लोकांनी आपणाक हेल्प केला. तर आपणाक तांकां पयलें विचारचें पडटलें. ही 2 दिसांची पयलींची खबर. आतां इतके प्रॉमीस तुमी आमकां दिल्यात की हे सगळे लोकांचेर तेंच्यांनी सोंपयल्ले. तर राती जेन्ना पळय तेंचे जे डिसिजन घेतले तेन्ना तेणी ते आमकां सगळ्यांक कित्याक विसरूंक ना? MLA कित्याक विसरूंक ना? पंचायतीक कित्याक विसरूंक ना? आमचे रिपोर्टरांक कित्याक विसरूंक ना? तेणी सांगलें आपले वेल विशर आहा तेंकांय आपूण विचारतलो. तेंच्यांनी ते विचारले काय ना. हेचेर एक प्रश्न आहा. म्हाका तरी दिसता अगरवाडेकर फॅमिली ही गरीब फॅमिली जावन आहा, सादी फॅमिली जावन आहा. तेंचेर कोणीन हो दबाव हाडलो. तर म्हाका CMाक एक सांगपाचें आहा, जशी तुवें ही केस परच्या दिसा येवन तुवें सांगलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू जातलें. काल तुवें सांगलें आपूण ही CBIक केस दिल्ली आहा, क्रायम ब्रांचाक केस दिल्ली आहा. तेन्ना हांव CMा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, हे फॅमिलीचेर कोणीन प्रेशर हाडलो की हे कंप्लेंट फाटीं घेवपाक, हेचेर थरल इन्क्वायरी जावपाची आहा. सो आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां हांव, जे इलिगल डेमोलिशन ऑफ हावस एक केस फायल जाल्ली, दुसरी जाल्ली किडनॅपिंग, तिसरी आमची 29 तारखेर मिटींग आहा पंचायतीची. आमी एक डिसिजन घेतलेलें आहा की 29 तारखेची मिटींग आहे, आमी एक कंप्लेंट फायल करतली पंचायती तर्फे. कारण जेन्ना घर डेमोलिशन करता तेन्ना पंचायतीची NOC जाय, पंचायतीचे परमिशन जाय पडटा. So I will take an appointment with the CM and discuss this case. I have already ताचे PAक सांगलेले आहा म्हाका अपॉइंटमेंट दी म्हणून. आनी काल तुमी पळयल्ले आहा इतले फास्ट तो जो येयलो, मेजरमेंट घेतलो, कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन येयलो. वी वर अबाउट टू स्टार्ट द वर्क. So I'll take an appointment as soon as possible with the Honorable CM and see what he has to say. Madam, one thing is for sure, there was an illegality committed. The house was illegally demolished. A case has been filed. It's become a state complaint now. So do you think the case should go on and everything should come to a logical end, including this family should be also inquired if need be? If need be. If need be, even the family has to be inquired, looked into by the crime branch. Everything has to be investigated. We are into a big dilemma now. What went wrong where, and how we were all taken for a big round. Circus ko hai dale paide. And Pooja Sharma should also be brought and inquired. Of course. She cannot sit somewhere and say, "Abhi sab theek hai, yeah, we will do." Compromise the case after doing the illegality. No, that is wrong. आणि ह्या फॅमिलीन सगळी सरकारी यंत्रणा ग्रांटेड घेतला अशेंच कशें दिसता न्हू, पळोवपाक गेल्यार अशेंच कशें दिसता न्हू. They took all of us for granted. Thank you. They are looking from their angle की पूजा शर्मान कोणे तरी एजंटाक धाडलो, आपल्याचे घर आपल्याच्या नांवान करूंक दिता. कितें तरी हांवें तेजो काल व्हिडिओ पळयला. आनी आपल्याक घर बांदून दिता, ते काय भुरगीं आहा, आपल्याकूय भुरगीं आहा, ते आपल्याच्या हितून पळयता. पूण वॉट आय डोंट नो. काल मॅडम जेन्ना तांकां आमी विचारलें पळय तेन्ना तेंच्यान आतां हितून 2 केसी आहा, एक घर डेमोलिश केस आहा आनी एक किडनॅपिंग केस आहा. तेंचे उत्तर आसलें की घर डेमोलिश जे आहा पळय ती आमी केस फाटीं घेता, पूण किडनॅप केल्यार द सेम पर्सन तेच मनीस, पूण ती केस आमी तशीच दवरतली. आनी पुलिसांनी my request to the Honorable CM and to see that this case continues in the crime branch and everybody should be investigated. Everybody. Yes. Thank you. Madam, आता तुम्ही तुमचे दार तुमचे एक्झिट
What will be your step towards that family? See, she wanted to meet me, but I'm no more interested, to know all this, because we also from day one have been backing them. And I कितें तेजे म्हणणें आहा तें already पयलें. If she wants, she can come and meet me. And I don't know. She has taken all of us for granted. I feel from this. Watch on Herald TV.